युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ व्हरतले दुसरे कडेन. चिंबलकारांचो सरकारी निर्णयाक येवकार, पूण जमीन जैसी थी जाता मेरेन आंदोलन चालूच. आता सोरो घेतल्यार फारीक करचे पडटले चड पयशे. एप्रिल सावन चालीक लागपी डिपॉझिट रिफंड येवजणे खाला निर्णय. हेर वस्तूंक फेज वायज करतले लागू. एसटी रिझर्वेशन बिलांतल्यो अडचणी पयस करपाचें केंद्रीय मंत्र्याचें आश्वासन. गोंयच्या ट्रायबल डेलिगेशनान घेतली केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवालाची भेट. शापोरा न्हंयत बुडून एकल्याक मरण. बुडला तो उदोवाडो शापोराचो विनायक मांद्रेकार. गोंयांत भलायकी सेवांचो उणाव. लोकांचे भलायकेची जतनाय घेवपाक गोंय सरकार ना सक्षम. आम आदमी पार्टीचो आरोप. पंजाबचे मुख्यमंत्री गोंयांत. उत्तम पार्सेकारा आड केल्ल्या कागाळींची विजिलन्सान घेवची दखल. तांचे एक्सटेन्शनूय करचें रद्द. मागण्यो घेवन याचिकदार पावले हायकोर्टांत. बर्च अग्निकांडाक मतींत दवरून लोकांचे सुरक्षे खातीर लोकोत्सवाक घातले कमी स्टॉल. लोकोत्सवाक दिव्यांगा खातीरूय स्टॉलार राखीव. कला आनी संस्कृती खात्याचो संचालक विवेक नायकाचें स्पश्टीकरण. जागतिक अर्थवेवस्था निराशाजनक, पूण भारतीय अर्थवेवस्थेंत आशेचो किरण. पयल्या 3 म्हयन्यांत 7.8% जाल्यार वर्स सोंपसर 7.4% उरतलो भारताचो जीडीपी. अर्थीक सर्वेक्षण अहवाल. सावथ आफ्रिकेन मिनीबस टॅक्सी आनी ट्रकामध्ये घातक अपघात. मिनी बशीन शिरकून उरिल्ल्या ड्रायव्हरा सयत 11 सोंपले, कितलेशेच गंभीर जखमी. रशियेन युक्रेनाक दिल्यो 1000 युक्रेनियनांच्यो कुडी. कुडी गेरान मरण पाविल्ल्या जवानांच्यो म्हूण अदमास. दुसरे वटेन युक्रेना कडच्यान रशियेक पावल्यो 38 रशियन जवानांच्यो कुडी.